येवकार गोंयकारांनो, हांव स्वप्नील RGP प्रेसिडेंट मडकय। तुम्ही जाणा आसतले की आमच्या गोंयांत 2 MPs आसात आणि हे MP जे आसा हे नॅशनल पार्टीचे MP आहा, एक काँग्रेस एक BJP। आणि हांवें जाल्यार केन्नाच ह्या MP जे आसा तांकां केन्नाच पळोवना की आमचे गोंयचे विशय पार्लमेंटान मांडलेले किंवा डिस्कस केल्ले आनी हेजेर आवाज केल्लो। म्हाका जाल्यार अशें दिसता की हे ऑलमोस्ट जाणटे जाल्ले आसा, हांकां अजून ह्यान फुडें चान्स दिवपाक जायना। आणि चड करून नॅशनल पार्टी जाल्ल्या कारणान आयज प्रत्येक गोष्ट जी आसा जी सेंटरांसून जाता आनी ती सेंटरांसून मागीर ते सकयल सांगतात की बाबा अशें करपाक जाय तशें करपाक जाय। ताका लागून आयज आमचो खुबसो लोक जो आसा, जे थोडे एक्टिविस्ट आसा जावं पॉलिटिकल पार्टी आसा ज्यो आसा त्यो आयज रस्त्यार देंवतात, जे प्रोजेक्ट हाडटात, नाका जाल्ले प्रोजेक्ट हाडटात आनी ते आमच्या गोंयकारांच्या हड्ड्यार दवरतात। सो हे खंय तरी बंद जावपाक जाय, कारण की म्हाका जाल्यार अशें दिसता की एज अ गोंयची पार्टी रिजनल फोर्स म्हणून आमच्या गोंयकारांचो आयकणारी खंयची तरी एक पार्टी आसपाक जाय, जेणे करून म्हाजे जर दोळे मुखार आसा ती म्हटल्यार फक्त एकूच पार्टी, रेव्होल्युशनरी गोवन्स पार्टी, जी गोंयकारां खातीर वावरतात आणि गोंयच्या फुडल्या जनरेशना खातीर वावरतात। आयज तुम्ही जाणा आसतले की कशे गोंयचे आमचे निसणटाण चल्लेले आहा, म्हणजे वयता थंय हिल कटिंग चालू आसा, जावं लँड फिलिंग चालू आसा, जावं झाडां कापप चालू आसा, नेचर डिस्ट्रॉय करपाक चालू आसा, हेजेर कंट्रोल कोणाचोच ना। सो हे खंय तरी बंद जावपाक जाय। हेका लागून एक रिजनल फोर्स आमकां तयार करपाक जाय, रेडी जावपाक जाय, आनी ते जर करतले जाल्यार जी आमची रिजनल पार्टी आहा रेव्होल्युशनरी गोवन्स, हे पार्टीक आमकां सपोर्ट करचो पडटलो, जेणे करून आयज तुम्ही आमचे विरेश बाबाक पळयता कसो विधानसभेत आवाज करता। असो आवाज जाल्या शिवाय आनी विशय मांडले शिवाय त्या विशयांचेर सोल्युशन जायना। सो ताका लागून म्हाका तरी अशें दिसता की आयज आमचे गोंयच्या लोकांनी आयज आमची रिजनल फोर्स ह्या पार्टीक, म्हणजे एक रेव्होल्युशनरी गोवन जी पार्टी आहा हे पार्टीक सपोर्ट करपाक जाय। ताका लागून ही एक मेसेज तुमकां हांव दिवपाक सोदतां की आमचे फुडले जनरेशन राखपाक, आमचे फुडले भुरग्यांक सांबाळपाक खंय तरी आमकां सॅक्रिफायस करचें पडटलें आनी आमचो एक रिजनल फोर्स तयार करचो पडटलो। ताका लागून एक आवाज म्हणून आमी येता त्या 19 तारखेक सांजचे 5:30 वरांचेर म्हापसा टॅक्सी स्टँडार आमची अस्तित्वाची सभा दवरलेली आहा, म्हणजे फुडले जनरेशना सांबाळपाक लागून। हे अस्तित्व जर सांबाळटले जाल्यार खंय तरी आमकां हे नॅशनल जे लिडर आहा हांकां काबार करचें पडटलें आनी आमचो रिजनल फोर्स गोंयचो आमकां तयार करचो पडटलो। हांव सगळ्या मडकयकारां कडेन तशेंच गोंयकारां कडेन मागतां की तुमी ह्या सभेन व्हडा संख्येन येवचे आनी विटनेस जावचे, कारण की हो चान्स फुडें केन्नाच मेळचो ना। हो चान्स जर आमी वगडायलो जाल्यार आमी आमचे फुडले जनरेशन खंय तरी आमी त्रासान घालतले अशें म्हाका तरी दिसता। सो सगळ्यांनी तुमी व्हडा संख्येन तुमचे फ्रेंड सर्कल, फॅमिली सगळ्यांक घेवन तुमी हे सभेक येवचे आनी विटनेस जावचे। देव बरें करून, थँक्यू। आरजीच्या क्रांतीन आमी चोखून दिवया, स्वप्नाचे गोंय आमी परत घडोवया।